अध्याय 9 नोये लागीं देवाचो सल्लो. उपरांत देवान नोयेक आनी ताच्या पुतांक आशिर्वाद दिलो आनी तांकां म्हळें, वाडा आनी चडा, संवसार भरा. पृथ्वीच्या सर मनजातींक, अंतराळाच्या सुकण्यांक, धरणीर सरतल्या जिवदाळींक आनी दर्याच्या मासल्यांक तुमची बेंबिरांत आसूं. तुमचे अधीन ती केल्यांत. पृथ्वेचेर भोंवतले सर प्राणी तुमी खावयेत. जशें हांवें तुमकां रूख झाडां दिल्यांत, तशें हें सगळें हांव तुमकां दितां. रगत आसलें मांस तुमी खावंक नजो, कित्याक रगतांत जीव आसा. तुमचें रगत वारयल्यार त्या रगताचें हांव लेख घेतलों. हर एके मनजाती कडचें आनी तेच परी मनशा कडचें हांव लेख घेतलों. हर एकल्याच्या जिवाचें लेख ताच्या भावा कडचें हांव घेतलों. जो कोण एका मनशाचें रगत वारयता, तांचेंय रगत वारयतलें, कित्याक आपल्याच सारकेसो देवान ताका केला. वाडा आनी चडा, सगळो संवसार भरा. देवान नोयेक आनी ताच्या पुतांक म्हळें, आबळे, हांव तुमचे लागीं आनी तुमचे संतती लागीं म्हजो सल्लो करतां. आनी तारवांतली तुमचे सोबे भायर आयल्यांत त्या सर प्राणयां लागीं, सुकण्यां लागीं, जानवरां आनी रान मनजाती लागीं आनी भुंयच्या सर्व मनजाती लागीं हांव म्हजो सल्लो करतां. तुमचे लागीं हांव करतां तो सल्लो हो: परतून केदींच आवरा वरवीं पृथ्वेची देसवाट जावची ना. आनी देवान म्हळें, हांवें तुमचे लागीं आनी सर्व प्राणयां लागीं केल्ल्या शाश्वत सल्ल्याची कुणां ही. म्हजें दोणू कुपांचेर हांव घालतलों. हांवें संवसारा लागीं केल्ल्या कराराची कुणां तें जातलें. हांव पृथ्वे वयर कुपां जमा करतना कुपांचेर तें दोणू दिश्टी पडटलें. तवळ हांवें तुमचे लागीं केल्लो सल्लो उगडासाक हाडटलों आनी सर्व प्राणयांचो नास करता तसलें उदकाचें आवर ह्या फुडें येवचें ना. कुपांचेर दोणू पडटना हांव तें पळयतलों आनी हांवें पृथ्वेच्या सर प्राणयां लागीं केल्ल्या सासणीक सल्ल्याचो उडास दवरतलों. पृथ्वेच्या सर प्राणयां लागीं हांवें केल्ल्या सल्ल्याची कुणां ही. नोये आनी ताचे पूत. तारवांतले भायर आयिल्ले नोयेचे पूत हे: शेम, हाम आनी जाफेत. हाम कानानाचो बापूय. नोयेच्या ह्या तेगा पुतां वरवीं संवसाराचो सगळो लोक उपजलो. नोये भुंयचेर पयलो शेतकारी जालो आनी एक दाका मळो ताणें लायलो. तो दाका सोरो पियेलो आनी ताका आमाल जालें. आपल्या तंबांत तो विणगो पडो नासलो. कानानाच्या बापायन हामान विणगो आसलेल्या आपल्या बापायक देखलो आनी भायर आशिल्ल्या भावांक त्या विशयान सांगलें. तवळ शेमान आनी जाफेतान एक दगलो आपल्या खांद्यार घालो आनी पाटी पाटी पांय काडून विणगो आसलेल्या आपल्या बापायक तांणी धांपलो. तांचें तोंड आनी एका कुशीन आशिल्ल्यान विणगो आशिल्ल्या आपल्या बापायक तांणी पळोवंक ना. आमाल देंवन नोये जागो जालो आनी आपल्या निमाण्या पुतान केल्लें तें ताका कळीत जालें. ताणें म्हळें, कानानाचेर शिराप पडूं, ताच्या भावांक गुलामाचो गुलाम तो जावं. आनी उपरांत ताणें म्हळें, सदैव जावं सर्वेस्पर, शेमाचो देव आनी कानान जावं ताचो गुलाम. जाफेताक देव व्हड करूं, शेमाच्या तंबांनी तो वस्ती करूं आनी कानान जावं ताचो गुलाम. आवरा उपरांत नोये 350 वर्सां जियेलो आनी 950 वर्सांच्या प्रायेर तो मेलो.